हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे सगळी? आणि भायर स्वतः आम्ही रिट्रीटा वयताय आयज. शॅनी, कम शो युअर फेस, से हाय. नानू, हाय. मेडिया म्हाका लायक करें, सब्सक्राइब करें. मेडिया मागीर रिट्रीट्सान मागीर मेळटा. हा, यू ऑल्सो दा. ओके. पावोल आतां आमी हिंगा रिट्रीटा पावोली आनी थिंग बसों थंय स्टॅच्यूआ फोटो घेयलो. ब्रेक पडटा तेन्ना फोटो घेयला आमी थिंगा. आनी रिट्रीट टायमार हांवें विडियो काडला. थंय आतां येवपा भायर सरलीं. भायर सरताय पार्सल हाडूंक वचोंक जाय. थिंगा काजना थिंगा पार्सल दवरला. बरें दिसता अशें करून. आमगे बाय सदां मोटरसायकलीन बरें दिसत म्हणून सांगता. वारी आसा काजना थिंग ऑन द वे आहाय. आमी वाटेर आहाय सगळे कुठे गेले. थंय काजनांगे घर हें थंय येता तें हांवें म्हूण सांगलें तेका वाटेर सगळ्याकूय यो. वयर आनी इल्ल जाल्यार हें जाता. हें वयर तेगे घर हें तें दिसती पडटें. कित्याक लेट जालो न्हू, जेवपा टायम जालो. येवन कितें करपा जाय न्हू घरा कडेन, तेका लागून तें पार्सल घेवपा जाय म्हूण येयलें. आतां आमी वयताय. जेवपा राव म्हणटा तें पावोलीं. रिट्रीट आसा. पावोलीं घरा आनी थंय बॉम्बेकारान पार्सेल दिलां काजना थिंगसान. पॉज चोय कितू टायर्ड जालें सारकें. पावोलीं घरा. सारकें टायर्ड जाता येयली न्हू. शेनी लायट घाली. बरें पयस तें कंसू बरो आयज भुरग्यांचें ब्लेसींग आहलें. मोबायल हांवें व्हरोंकूच ना ब्लेसींग घेता आसतना. कित्याक हांव म्हगे हितून एक पाटां एडोरेशन टायमार सारकें कूल जाता. आनी सॉसेज घेवन येयला आनी आतां त्यो हांव कोतां. नुस्तें आनी करूं पावना न्हू. ह्योच फ्राय कोतां आनी खावपाचें आतां. आनी आतां सॉसेज चिली फ्राय कोत्ता तेका आतां. आनी मागीर विडियो तो कालचो पोटेटो चिली फ्राय तोवूय घालता हांव आतां. आनी म्हाका फीश करून बी टायम मेळना. चोय आनियन काट कोता आनी सांग दूख येताय. टायम मेळना म्हाका आतां. हें करून बरें मागीर मेळया. थिंग रिट्रीटासान येता आसतना थिंग काजना थिंग गेलीं. थिंग म्हगे पार्सेल आहलोलें. सो आतां हें बॉम्बेसान तें चोडे दिल्याय तेणी बॉम्बे फ्रेंडान. तें म्हणजे रागार जातालें बरें. हांव पिकअप करून गेल्लें ना तेका. कित्याक म्हाका टायम आसना आनी शिवपाकूय आहलें आनी म्हगे मोबायलूय बरो आसना. मागीर तें पार्सेल थिंगा दवरून गेलें नुस्ता. केन्ना येयलें ना तें आमगे. येता म्हणोन मागीर येवंकू ना. आनी येता हें दिलें दाखयता. येता हें हाडय तेणी बॉम्बेल. बरें जायते हाडय. आतां तें हांव येता आसतना थिंगसान कलेक्ट करून येयलां. सांगता तें म्हाका बेगीन वोसोन हाड म्हूण. हांवें फोनूय केलो ना. रागा जाता तें म्हजेर. हें कलेक्ट केलें थिंगसान येता आसतना. मागीर हें जावन हांव तुमकां एक रेसिपी करून दाखयतां. पारो आनी हो पारो चोय जायते मिन्स रेडी टू ईट पारो. हांव सगळें रेडी करून दवरतां. तो फ्राय आनी करपा नाका. हें हांव पारो कोतोलें. सो तो हें करपा नाका. परत काडून फ्राय करपा नाका. फ्राय करून कोत्ता हांव. आनी आमगे तो उरना. म्हगे बाय शेनी आनी हजबंड नाजरेत तो इतलें खाता तेंक तें लायक. आनी आतां पावसान जाय पड न्ही आनी तें घेवन येयला. थँक्यू तेका. चोयतो तें विडियो म्हगेलो. थँक्यू मारिया.
हांव पिकअप करूं पावूंक ना तुका सॉरी नेक्स्ट टायम शुअर येतोलें कार हांव आतां शिकपा सोदीता शिकिला पूण आमकां दुसऱ्याक शिकयता आनी मागीर चोया आमगेले इल्लें वो हजबंड सगळीं येतो आमी आमकां पिकअप करून नेक्स्ट टायम येतोली हांव चोड बिझीूय आहलें गो सारकें पावना आं नेक्स्ट टायम दाखयता तुका शुअर आमगे घर थँक्यू तुगे बोंबिलांक आनी चोणयांक थँक्यू आं फोन कोत्ता गो तुका हांव फोन मुगे मातशें काट जाता सारको हें जाता हँग जाता फोन केलो न्ही काट जाता मोदेंच मागीर तूं म्हणटलें मोदें हांवें काट केलें कोत्तलें ओके बरें हो ब्लॉग हिंगा एंड कोत्ता हां आनी मागीर मेळया लायक करें सब्सक्राइब करें कॉमेंट मारें सांगाय म्हाका मुगे व्हिडिओ केस लागताय ते मुगे उलोवप चेंजीस आनी चडशें भायर गेलें म्हणटरी मागीर घालता हांव सद्या आनी आतां पावसांक खंय वचपा ना न्हू थोडीशीं उतर मुगेलीं वर्ड्स आनी मुगे स्टिचिंगा येतलें मातशें मोटिवेट कोरया म्हाका आनी सब्सक्राइब कोरें ओके बाय गॉड ब्लेस यू ऑल